कुठ्ठाळी जंक्शन ते फोंडा रस्तो 45 दीस बंद आसतलो। कुठ्ठाळी जंक्शना वयली पालसाना कोसळपाची शक्यताय आशिल्ली दोंगुल्ली स्थिर करपाचे काम निमाणे सुरू जाला। या पावसा मेरेन काम पुराय जावपाचे उतर आमदारान दिला। कुठ्ठाळी फाटल्या पावसात पुराय दोंगर कोसळून रस्त्यार आयिल्ल्यान येरादारी करप्यांक बरोच त्रास सोंसचे पडले। लोकांक पयसुल्ल्यान आनी नेम मोडून गाडयो धांवणाच्यो पडिल्ल्यान लोकांनी विरोधी पक्ष फुडाऱ्यांनी रस्तो मेकळो करपाक सरकाराक कितलेशेच फावट गाराणे घातले। आता या रस्त्याचे काम सुरू जाल्ल्यान लोकांनी थाकाय उक्तायल्या। 1,39 लाखांचो अदमास आशिल्ले काम 45 दिसात पुराय जातले। तशेंच कामा वेळार रस्तो बंद आशिल्ल्यान येरादारी वळयतले अशें आमदारान सांगले। लास्ट टाइम एक्चुअली हांगा लँडस्लायड जाल्लो, सो हांगा रोड आमी क्लोज केल्लो कित्याक लोकांकूय त्रास जाताले। आनी आतां आमचे सर आमकां हांणी एक इनिशिएटीव घेवन तें काम फुडें घेतलेलें आसा। सो विथीन 45 डेज अशें एश्युरन्स दिल्लें आसा। सो ते प्रमाणे आमी तें स्टार्ट करतलीं आनी हांव सर आमकां थँक्यू म्हणटा। पळय सांगून वाडल्या तुमकां खबर आसा लास्ट असेंब्ली जेन्ना असेंब्ली आसलो तेन्ना सडनली आमचे लँडस्लायड जालें कोर्टाली हे वास्को जंक्शनार लँडस्लायड जालें हांगा तो स्पॉट तो आनी तेन्ना 2-3 मोटरसायकल सुमार आमचे माथ्यान भितर गेल्ल्यो डॅमेज बी जाल्ल्यो आनी तेन्ना पासून हो रोड आमी जो तारी साकून क्रॉसींग येता ठाण्या वयल्यान तो आमी रोड बंद दवरलो 1 वीक केल्लो हायवेन वयताली। आनी हांव जाणा आमचे जायते भाव भयणांक त्रास जाले आनी चड करून आमचे कोर्टाली सरावंडींग आमचे माडांतल्या लोकांक तशेंच आमचे दुसरे कॉन्स्टिट्युएन्सी जे मडकय जो लोक येतालो ते फेरीबोटीन येतालो ताकाय जायतो हे त्रास जाले कित्याक तांकां डायवर्जन दुसरे सायडीन आमकां वचोंक पडलें। हांव बरें सांगपाचें म्हटल्यार आमी ते टायमार थोडेशें काम स्टार्ट केल्लें पूण हांगासर कोणूय तर आयलो आनी हांगासर व्हडलो बोवाड केलो पूण ताका लागून आमी मागीर परत तें काम बंद दवरलें आनी आतां आमी जो प्रोसेस जो कितें आशिल्लो तो करून आयज आमी तुमकां खबर आसा जे गव्हर्मेंटाक प्रोसेस आसता आतांच कर म्हणून आतांच जायना इल्लोसो टायम दिवचो पडटा तरी आसतना आमकां एक रिक्वेस्ट करून आमी तेन्ना काडपाक स्टार्ट केली पूण हांगासर येवन व्हडलो बोवाड केलो ताका लागून जो आमकां प्रोसेस पुरो पडलो आनी आयज जो प्रोसेस करून मागीर आमचे हांव चड आनी चड आमचे PW मिनिस्टर सर CMाक हांव काल जातान देव बरें करून की ताणें हांगासर आयज हो आमचो ऑलरेडी कॉन्ट्रॅक्टर एपॉयंट केल्लो आसा रेस कन्स्ट्रक्शन हाका हो पडलेलो आसा आनी ताचो एस्टिमेट जावन आसा 1,22 lakhs आनी हे आमचे हे विकाक हे काम ऑलरेडी मिशनरी तांणी हाडलेली आसा आसतलो कित्याक ही जेन्ना व्हडपां आसा ती माती आसा ती खंयच्या टायमार देंवपाक येता व्हेरी डेंजर आसा ते स्लोपी चड येना ताका लागून हांव मागता आमच्या लोकांनी 1.5 म्हयनो देखून मातशें पासेस आतां इतले दिसून पासेस काडल्या 1.5 म्हयनो देखून मातशें पासेस काडचो कित्याक कंप्लिटली आमी हो रोड बंद कित्याक फालतू कांय तर कितें फातर देंवलो माती देंवली जाल्यार लोकांक इंजर्ड जावपा नाका ताका लागून हांव मागता आमच्या लोकांनी सगळीं आमकां तेंको दितलो। सराक देव बरें करूं म्हणटा कित्याक ताणें बेगीन फॉलोअप करून जे लँडस्लायड जाल्ली ताचे प्रोजेक्टाचें फॉलोअप करून ताणें सँक्शन बरो काडून हाडून आतां तें काम स्टार्ट जातलें। लोकांक हांव अपील करता हो रोड 1.5-2 म्हयनो यूज करना जावपाक कित्याक आनी कितें ट्रेजिडी जायना जावपाक जी डायवर्जनां आसात ती घेवंक स्टॅबिलायझेशन आसतलें आनी कितें आसतलें stepping up the project as an urgent stabilization of collapsed hillock by step benching along the service road of NH66 at Kortani junction in the state of Goa. आणि हो आमचा कॉन्ट्रॅक्टर आसा बाब रेस कन्स्ट्रक्शन पर्वरीचो। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, समृता खणगांवकार आनी मुजैफ शेख।